बेसिकली कशें आहा आतां सद्या एट प्रेझेंट लोकांचो वॉयस म्हणून इतलें इलेक्शन जाता आनी इलेक्शन सगळे असेंब्लीन एक 30,000 वोटर आसता. ते 30,000 वोटर उलोवपाक शकना म्हणून आमकां कितें कायद्यान कितें बरयलें आहा, वोट करा आनी एक मनीस तुमच्या खातीर रिप्रेझेंट करपी, तुमच्या खातीर पॉलिसी फ्रेम करपी, तुमच्या खातीर ड्राफ्ट करपी, हें जें आहा पळय असेंब्लीन उलोवपी लागून आमगें इलेक्शन जाता. आतां हें इलेक्शन जाल्या उपरांत जे असेंब्ली वर्साच्यान चार असेंब्ली जावपाक जाय, ओके, ती असेंब्ली आयज फेल जाल्ली आसा. सो थंय जाय जावंक ना, आमी वॉयस ना म्हणून वॉयसलेस जाल्ले आहा लोक एक्चुली. आनी ते वॉयसलेस जाल्ल्या कारणान आमी चिंतलें कितें, हांगासर असेंब्ली घडोवपाची आनी हे हे जे विशय, जे एक्चुअल विशय डिस्कशन करपाक जाय ते लोकां मुखार आपल्या आपल्या वोटरांनी येवचे. आमदार फेल जाले म्हणून, ती आमदार फेल जाले म्हणून कित्याक आयज बाकीचे आमदार कित्याक ओगी आहा रे? असेंब्ली एक असेंब्ली आहा, असेंब्ली एक दीस जाला म्हणून बाकीचे जे उडी मारून गेला तेही तेही खुश आहा. So if one day assembly is okay, then I think so they should not be paid 3-3 lakh. कित्याक लागून सॅलरी तुमकां इलेक्शनान कित्याक लागून जावपाक जाय? सो बंद करपाची गरज आहा. आमी एक डिसायड केल्ले आसात, this is not an activist assembly, this is an assembly which will be like people of different constituencies will be called. सगळ्यांनी येवपाचें आपलो आपूण आमदार फेल जालो, हांव म्हाज्या आम कॉन्स्टिट्युन्सीक रिप्रेझेंट करता. सो आनी तांणी 40ूय कॉन्स्टिट्युन्सींतल्या लोकांक हांव उलो मारता, तुमी येवपाचे आनी तुमचे विशय तुमी आमदार कशे उलोवपाचे, कित्याक हो प्लॅटफॉर्म तुमकां आमदार कशें. आनी दुसरी गजाल हांव सांगूंक सोदतां, एसेंब्ली सेशन आसलेलें आहा, तावडकर स्पिकराक सांगूंक सोदता, तुजी ती धमक्यो बीन आहा पळय हाडून उबे करपाची, एसेंब्ली चालू आसतना हें करपाचें, तुमकां आमी ओगी रावपाचें ना, लक्षांत घ्या. कापास्ता एक्टिविस्ट आमकां एक गजाल सांगता, तुमकां तर नोटीस काडपाक जाय एक्टिविस्टां हेका, आमी सगळे एक्टिविस्ट थंयसर एसेंब्लीन येवन सुद्दां उलोवपाक रेडी आहा, लक्षांत घेयात. कित्याक ही ड्युटी कोणाची आशिल्ली? ही स्पिकराची ड्युटी. स्पिकर आयज चीफ मिनिस्टराचे आयकता, आपले ओपोजिशन फेस करपाक जावचो ना म्हणून ते एक दीस दिता. ना कोणाचें लग्न आहा रे, काजरां आहा रे कोणाची? कोण आमदार बीन काजार जाता बेगीन? आं, पांच परतवन बीन आहा कोणाचें आनी कोणाचें कितें आहा, कोणाक फुलां मेळटा, कितें मेळटा, अशें कितें आसा जाल्यार सांगा मरे. नाल्यार एक दिसाची एसेंब्ली कित्याक रे? एक दिसाची एसेंब्ली आमी एक्सेप्ट करपाचें ना. आनी आमी जे लोकांचे विशय मांडटा ते भाशेन आयज एसेंब्ली लेवलाचेर हांगासर विशय आसात म्हणजे मागता गोंयच्या लोकांनी हांगासर येवपाचें आनी आपले आपले विशय एक आमदार कसो उबो रावन मांडपाचे.